Daring rescue operation by Chief Minister Sawant and Minister Subhash Desai after a truck filled with people falls down a deep gorge at Parikweping. Sawant and Desai get down in the valley and assist in the rescue of 15 people. One woman loses life. The truck was carrying cashew nuts. मैन पावर चढ़ यूज कर गाल रहा तेजर काय सारखे हात घाल मानेक हात घाल तेवढ्यान घाले स्ट्रेचर तसा दिले स्ट्रेचर सुभाषा वाटेन ते स्ट्रेचर सरा वाटेन ते सुभाष जाऊ रे पायांक हात घालले होतो पायांक हात घाल चल चल यो चल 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 बाबा चल चल चौकस आणि दोघां भुरग्या आणि कोण हा 5 जण भुरगे अरे ती बुरी काढली ना ऐका ना सर सूर्यन जाऊ ना अरे कापायला काय आहे का कापायला काय अरे नाही चला विचारा कोण आहे का अरे बच्चा है चलो बाकी लोग ऊपर चलो आणि एक वरती लागण मध्ये आणि एक स्ट्रेचर आणि साहेब कितने बच्चे हैं? तीन लड़के एक चेडू जाल्ले पयले गाडी नंतर 3 जण भुरगे गेले पहिली गाडी नंतर 3 भुरगे गेले दुसरे गाडी नंतर 2 भुरगे गेली म्हणून 5 जण गेली ही 2 झाली 7 जण झाली आणि एक बायला इमिडिएटली त्यांना शिफ्ट करचे पडले जे बायडी एक्सिडेंट जालो त्या एक्सिडेंटाचे पेशंट्स घेऊन ते इमिडिएटली गेल्ले आसा सो 2 एम्ब्युलन्स एक्चुअली आता दुसरो एक पेशंट आयला हांगा की ताका क्रिटिकल आसा स्ट्रोक आयला आसा आनी ताका हांगा कार्डियक अरेस्ट जाल्लो आसा सो इमिडिएटली हातून भितर एक हें काडून ताणी धाडलें आसा बट आयज 13
विक्टिम्स एका बरोबर आयिल्ले आसात. म्हणजे आमच्या काणकोणच्यान येत आसतना वाटेर तांकां एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी तातूंतल्यान आमी रेस्क्यू केल्ले आसात ते 13 जाण. सो स्टील आतां पर्यंत कितले पावले 8 3 पयलीं मागीर 3 आनी ते सादारण 9 जाण हांगा आयिल्ले आसात. 2 9 आनीक 4 जाण PHC भितर आसतले. सो खूब दुर्घटना खूब मोठी आशिल्ली. काजूच्यो बियो घेवन ही गाडी वताली, काणकोणच्यान येताली काय बाळेच्यान काणकोण वताली तें खबर ना. ज्या जाग्यार गोडेवळ म्हणून आसा, पायकाचें देवूळ आसा, त्या देवळाच्या समोर एक ब्रिज आसा. दोनी वटच्यान रस्तो सिंगल वे 1 वे आसा आनी एक वेचेर हो रस्तो कटड्याक ही गाडी हे केली, आयचर गाडी लोडेड विथ कॅश्यू बॅग्स आनी ते सगळे अबाउट 25 मिटर्स ते डीप न्हंयक पडले. न्हंयक पडले नंतर तातूंतल्यान न्हंयक देंवपा खातीर कांय नाशिल्लें. न्हंय म्हणल्यार मातशें ड्राय आसा, उदक थोडेंशें आसा आनीक ही सगळी कॅश्यूची बॅग्स त्या लोकांचेर पडली. म्हाका दिसता की ते ट्रॉलीन भितर बसून आशिल्ले आनीक कॅबिनान. सो ट्रॉलीन भितर आनी कॅबिनान भितर ते सगळे ट्रक आसा तो डॅमेज जालो, तो सगळे फाळको बी तुटून सगळे अस्ताव्यस्त जाले आनी बॅग्स आसा तांची हे लोडेड बॅग्स आसा ती सगळी भितर पडली. सो आमी जेन्ना पावले थंय हांव सकयल देंवलो. सकयल देंवतकच म्हाका आवाज येवपाक लागलो की त्या बॅगाच्या पोंदान कोणी तरी आसा रडटाले. ते एक एक करून आमी सगळ्यांक काडले. 3 जाण आशिल्ले ते भायर पयलींच भायर इंजर्ड जावन आशिल्ले, वेरेज बाकीचे आशिल्ले ते हातूंत भितर ट्रॅप जाल्ले. ते आमी बॅग्स घेतली. चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आमचे बरोबर, नरेंद्र सावयकर आशिल्लो. आमी काणकोण फंक्शनाक गेल्ले आनी रिटर्न जाता आसतना बरोबर 10 वरांचेर हो इन्सिडंट जालो. सो 1 बाय 1 आमचे सगळे पोलीस आशिल्ले, म्हणजे सातू देविदास म्हजो PSO आशिल्लो. ऑल ऑफ दस वेंट एंड स्टार्टेड रेस्क्यू ऑपरेशन्स आनी आतां पर्यंत आमी तांकां घेवन ह्या हॉस्पिटल हॉस्पिटलान म्हणजे आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आयिल्ले आसात आनी तांचेर उपचार चालू आसात. आनी म्हाका दिसता थोड्यांक तांणी GMCन धाडले आसात. फॉर क्रिटिकल आसा तांकां GMCन शिफ्ट केल्ले आसात. हांगाय आतां अजून क्रिटिकल आसात, म्हणजे फ्रॅक्चर्स आनी हें कॉमन आसा. आनीक पळोवपाक जाय आतां तेजे फुडलें हें कितें आसा. हे आवटसायडर्स आसाय, गोंयचे न्ही. ते म्हाका दिसता की लेबर क्लास आसात, ते लेबर आपल्या त्या ट्रॉलीन भितर बसून प्रवास करताले. कितें 2 गाडये भितर एक्सिडेंट? 2 गाडयां भितर एक्सिडेंट असो दिसना म्हाका, कारण गाडी दुसरी खंय दिसली ना आनी इमिडिएटली विदीन 5 मिनिट्स आमी त्या हाजेर पावले. सो आमकां तेन्ना कळ्ळें की आमी पाडी आमचें एक हें आसा, पंचायत आसा. ते पंचायतीन भितर ते पंचायत बिल्डींग पळोवपाक चीफ मिनिस्टर थंय थांबलो. कारण पंचायत बिल्डींग पळयतकच म्हणजे ती फॉरेस्टाचे आनी तांचे कितें टसल आशिल्लें आमी फॉरेस्ट ऑफिसराक आपयले रातचे 10 आनी थंयच्यान आमी सुटले आनी वाटेर येता आसतना आमकां हो एक्सिडेंट दिश्टी पडलो. सो ते खंय वताले, कितें वताले ते कोण सांगपा सारकें पोजिशन ना. ऑल आर अनकॉन्शियस. ल्हान ल्हान भुरगे आसात. आतां पळोवया कोण 2 जाण आशिल्ले ते कॉन्शियसान आसा, एकटो भुरगो आतां हाडलेलो आसा. तो कांय सांगपाचो न्ही, तो म्हणजे तकलेन हें जाम जाल्लें मे बी देवर ड्रंक. काही थंय लोकांच्या म्हायती प्रमाणे थंय लायट ना आनी थंय काळोख आहा म्हणून हेजे खातीर एक्सिडेंट जालो. लायट काळोख ना, म्हणजे लायट ना काळोख ना हो एक्सिडेंटाचो हें जावपाचें ना. ट्रकाक लायट आसता न्ही. आमी आतां इतको प्रवास करता ते सगळे जंगलांनी लायट खंय आसता. म्हज्या गांवांत वता जर जाय जाल्यार वाटेर सगळ्याक लायट ना. एक्सिडेंट कसो न्ही पयले जर जाय जाल्यार अकस्मात 2 वे दिसता न्ही तांकां अकस्मात येताना त्या देवळा कशें जालें तें खबर ना. पण इट इज नॉट बिकॉज ऑफ लायट ना म्हणपा खातीर जालें तें. लायट नासतना आमी कारवार वता आसतना तशेंच कडेन मदीं लायट नासतली, जाल्यार एक्सिडेंट कशें जायना. पूण सिंगल व्हेकल अशें दिसता ज्या जाग्यार फुडल्यान व्हेकल आयलें जाल्यार ती थांबून उरपाचें. टोटल कितलो इंजर्ड आतां इंजर्ड आमी जे पळय ते हातूंतल्यान बॅग्सांतल्यान आनी डॅब्रिजांतल्यान काडलेले आसा पळय ते 13 जाणांक हें केल्लें. आनीक कोणाक एकट्याक विचारलें आनी ते सगळे ऑल टुगेदर 15 आसा म्हणपाक लागले. सो रेस्क्यू ऑपरेशन्स आमी मागीर पोलीस फोर्स आनी फायर इमर्जन्सी सर्विसीस हाडलेले आसात, क्रेन हाडलेले आसा. सो रेस्क्यू ऑपरेशन इज गोईंग ऑन. सगळे चडशे मेजर तेंचे म्हजे बरोबर आमचो म्हजो PSO आशिल्लो. आनी पण सगळे ल्हान ल्हान भुरगीं खंय वयतालीं इतली ल्हान? काय सांगपाक कळना न्ही. आतां
कारण ते संवसारच घेऊन वतात ऑल ऑफ देम आर फॅमिली असेल ते फॅमिली घेऊन खंय तरी वता दिसता लोडिंग करता आसतना सगळी फॅमिलीच वता बस थँक्यू